येवकार तुमकां सगल्यांक आणि तुम्ही पळयता गोवा रिपब्लीक 24 तास। म्हजें नांव दामोदर कोरगांवकर। प्रेझेंटली हांव आसा कांदोलीम आनी आयच्या दिसा तुमकां कांदोलीमची प्रकरणां दाखयता। आतां पळया हे वडाचें झाड आनी जेन्ना हांगा प्रोजेक्ट येवच्या पयलीं वडाचें झाड सारकें हिरवेगार आसलेलें, पण आयच्या तारखेन ह्या वडाच्या झाडाची परिस्थिती पळया। आयज चतुर्थीचो दीस, सगळ्या वाटेन सण साजरी करता आमच्या गोंयान आनी हे एक प्रकरण तुमच्या नदरेकडे हाडून दिता। हे आतां वडाचें झाड पावसा दिसांनी सारकें हिरवेगार आसूंक जाय आसलें, पण हे वडाचें झाड जें आसा ते पावसा दिसांनी सगळ्यो पानां बीन तेजी सुकली आनी पडली आनी हे प्रकरण आतां वडा वांगडा घडलेलें आसा। हे पळया, आतां हो जो प्रोजेक्ट आसा हो हेल्थ डिपार्टमेंटाचो, ज्या पद्दतीन आमकां इन्फॉर्मेशन मेळ्ळी आनी हांगासर खंय लायनीन पयलीं झाडां आसलेलीं खंय ती खंय कापली खंय, ज्या पद्दतीन इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें आमकां। आनी हे आतां वडाचें झाड पळया, आतां ह्या वडाच्या झाडाची अशी सद्या परिस्थिती आसा। तेजे 2-3 खाने कापल्या, तुमकां पळोवपाक मेळटा। हे पळया, आतां हे हॉस्पिटल प्रोजेक्ट खंय हांगा येवपाचो आसा आनी ज्या पद्दतीन इन्फॉर्मेशन आमकां मेळ्ळ्या की हॉस्पिटल प्रोजेक्टा खातीर हांगासर कितें तरी प्रकरणां ह्या झाड मारपा खातीर चलता म्हणून अशें आयकपाक येयलेलें आमकां। म्हणून आयज आमी हे पब्लीश करता आनी सरकाराच्या नदरे कडेन हाडून दिता ही जी प्रकरणां जे वडाच्या झाडां वांगडा घडटा आनी हेजेर सरकारान नजर दिवपाची गरज आसा। ग्रीन गोवा म्हणटा, पण ह्या दिसांनी आमकां ग्रीन गोवा तितकें दिसना। जी झाडां आमची गोंयची जाता तितकी कापीत वयता, नाल्यार आनीक कसली तरी प्रकरणां घडटा झाडां वांगडा, तर हेजेर नजर दिवपाची सुद्दां गरज आसा। हे पळय आतां वडाचें झाड, इतक्या वर्सांचें वडाचें झाड आयज सगळें सुकलेलें आसा, ते सुद्दां पावसा दिसांनी। आयज चतुर्थीचो दीस आनी आमी सरकाराच्या नजरे कडेन हाडून दिता की हे सगळें प्रकरण प्रायमरी हेल्थ सेंटर कांदोलीम चलता। हे पळया, हेज्या कुशीक हे झाड जें आसा वडाचें झाड ते आयज सुकलेलें आसा। आमी तुमकां प्रयत्न करता झाडाचें मून सुद्दां दाखोवपाचें। हे आतां जें झाड आसा, ओ भैया ये इतना सूख कैसे गया रे पेड़? ये पेड़ इतना सूख कैसे गया? पेड़ ये सूख कैसे गया रे पूरा? पेड़ रे हाँ ये रे बरगद का पेड़ सूख कैसे गया? अरे ऐसे कैसे मरे गया रे? ए पेड़ कैसे मर गया? पेड़ कैसा मर गया? ये बरगद का पेड़ मरे, मरने वाला नहीं है मरे। हाँ हे पळया हिंची प्रकरणां। आतां हेज्या मुनान कितें घातला काय ना तें आमकां खबर ना। सद्या हेज्या मुनान हे पळया हे सगळें मेटल उडयलेलें आसा हांगा। हे सगळे जे लोकांड जे आसा ते घातलेले आसा। तुमकां सगळे आमी लायव्ह दाखयता। जे सोरयो ज्यो आसा त्यो मुनान घालून सगल्यो कलम पडलेली आसा आनी म्हाका दिसता ह्या झाडाचे मुळू हेंच्यांनी खणले दिसता। हे पळया, हेंच्यांनी जे मेन मूळ आहा ते खणला म्हणून हे झाड अशें जालां आसूंक शकता। आनी तुमी सगळे लायव्ह पळयता गोवा रिपब्लीक 24 तासां वांगडा। ही सगळी प्रकरणां सद्या कांदोलीम हेल्थ सेंटरा कडेन चलता, तर सरकाराच्या नदरेकडे हाडून दिता, तशेंच कन्सल्ट आमदाराच्या सुद्दां नदरेकडे हाडून दिता की वडाचें झाड सद्या मरपाक पावलेलें आसा। कितें तरी ह्या वडाच्या झाडाचेर कडक निर्णय घेवपाची गरज आसा। आनी तुमी पळयता गोवा रिपब्लीक 24 तास। म्हजें नांव दामोदर कोरगांवकर। देव बरें करूं।